म्हाका सांगपाक लागलो की आपणाक म्हणपाक लागलो महिंद्रा क्लबान व्हरून सोडूंक जाय. हांवें बरें हांवें ताका 800 रुपया सांगले. ना म्हणपाक 800 रुपया आनी म्हणपाक लागलो आनी 2 जाण आहात आनी आमची लगेज आहा व्हडली बॅगां. हांवें बरें लगेजीर तुमकां म्हणलें 100 रुपया एक्स्ट्रा पडटले. ओके म्हणपाक लागलो नो प्रॉब्लम म्हणपाक लागलो या म्हणपाक लागलो. जालें थंयच्यान तो रावलो आनी परत म्हाजे कडेन या मरे आपूण म्हणपाक लागलो चायेचें कॅन्टीन खंय आहा. हांवें पळय कॅन्टीन होता आतां भाजी बी गावतली. हांवें भाजी बी गावची ना तुका बेश्टी च्या गावतली. च्या गावतली म्हणल्यार तो आपूण हांवें ताचो बस स्टँडार भितर वच थंय तुका भाजी बी सगळें गावतलें. म्हाजो क्यू येयलो. म्हाजो क्यू येयना बरोबर तो म्हाका म्हणपाक लागलो तूं खंय वयता. हांवें म्हणलें आमची किंवां गाडी तुजो काय ते पॅसेंजर येवंक ना न्हू 2 जाण कोण ते. हांवें म्हणलें म्हाजो किंवां गाडी आमची किंवां आमकां किंवां वयचो पडटा. हांव तसो रावोंक शकना तुका. आमच्या फाटल्यान म्हटल्यार गाडयो आसा. म्हाज्या फाटल्यान एक सुदेश म्हणून आसलो भटिका आसलो. जालें तो हांव भाडें घेतलो आनी हांव गेलो. सुदेश म्हणटा तो गाडी घेवन थंय येयलो. तेजे कडेन ना आपणाक ही गाडी नाका म्हणपाक लागलो. नाका म्हणटा पळय आतां कस्टमर आमचें कशें आसा कस्टमराची चॉयस. कस्टमर आमकां कितें सांगता तशें आमकां हें करचें पडटा. आमकां म्हणपाक लागलो त्या भाऊची गाडी जाय तेजी सुभाषा कडेन वता ते. मागीर सुभाष म्हणलो बरें तुवें कितें सांगलें तो जाय ताका घेवन वच. तेणी गाडी काडली आनी परत टर्न मारलो. तो अजून किंवाक रावलो. सुभाष गेलो. सुभाष येवन ताका घेवन गेलो. ताका हांवें विचारलें टॅक्सी काय म्हणून तो म्हणालो थंय वचूंक जाय आपल्याक महिंद्रान कितले पयशे 900 रुपया. त्या टॅक्सीकारान सुद्दां ताका 900 रुपया सांगले. बरें बस हे हाड म्हणटालो गाडीन बसलो. तर म्हाज्या पयलीं दुसरो एकटो कोण आसलेलो ताका विचारलें तूं वयता जाल्यार तो म्हणटालो आपूण वचना तूं वच म्हणून हांव घेवन गेलो. हांव नको तो फाटल्या सिटार बसलेलो घेवन गेलो. तोंडाक मास्क घातलेलें. कितले जाण आसले? एकटोच आसलो. त्यानंतर गाडी म्हापशा साकून काडली. हांव करसवाडा जाय तो करसवाडा म्हाका घेवन धाडलो. शिरसे तूं खंय पावला म्हटलें. हांव म्हटलें आतां करसवाड्या पावला. आतां खंय पावतलो म्हटलें जाल्यार शिरसे पावतलो म्हटलें. शिरसे पावतलो ते पेट्रोल पंप आहा न्हू एक खंय म्हटलें पेट्रोल पंप आहा. तेजो दुसरो पेट्रोल पंप आसा पळय थंय आयल्यान म्हटलं पंचायत आसा. थंय पंचायती कडेन उबो राव. एकटो कोण येता एक 5 मिनटां 10 मिनटां उबो राव. तूं कितें घेतलो प्लेटींग म्हणजे म्हाका काय घेयना. तुमकां कितें दिवपाचें आसा दी ना जाल्यार म्हणटा आमचें आसा तेच 10 मिनटां जाय. बरें कितले पयले राव म्हणटालो सायटीक राव. तितल्यान म्हाका लगीन जालें. हांव लगून भायर देंवलो. लगून भायर गेलो. पावस पडटा म्हणून हांव भितर गाडयेन बसलो. भितर आसलो हेणें फाटसून कितें काडलें पळय हांगा मारिना बरोबर म्हाका घच जालें. हांव म्हटलें कितें गाडयेन ना जाल्यार